बलराम चॅरिटेबल ट्रस्टाच्या माध्यमांतल्यान आम्ही फाटल्या 2 वर्सां जवळ 34 घरां बांदून ताची चावी दिली आणि आमगे 6 घरां अंतिम टप्प्याचेर आसा. म्हणजे केन्नाय म्हणजे फुडल्या 15 दिसांक म्हणजे भितर चावी दिवपाचो कार्यक्रम जाता. त्यामुळे सबंद गोंयभरांतल्या लोकांक एक उत्सुकता आसा. आणि त्यामुळे एखादें घर खंय तरी पडलें आसत जर जायत, एखादो मनीस असाय हातांत आसत जर जायत, तो निश्चितपणे फोन म्हाकाय करता, म्हणजे ट्रस्टाचे जे कांय वांगडी आसा म्हणजे कार्यकर्ते आसा तांकांय करता. म्हणून एक क्लियरिटी सगळ्यांक येवची त्या दृश्टिकोनांतल्यान हांव आज हें सविस्तरपणे ह्या पत्रकार परिशदेच्या माध्यमांतल्यान ब्रीफ करता की बलराम चॅरिटेबल ट्रस्टाच्या माध्यमांतल्यान श्रमधाम ही नवी कन्सेप्ट जो आसा हांवें आनी आमच्या सगळ्या कार्यकर्त्यांनी काणकोण म्हालांत सुरवात केलो. आणि काणकोण म्हालांतले एक गरीब हताश निराश लोक आसात, ज्या लोकांक घर बांदपाची ताकद ना, आणि अशा लोकांक घर बांदपाचो उपक्रम सुरू जालो. आणि म्हणटा म्हणटा आज आमी 40 घरां जी आसा आमी पुराय करपाक पावलो. आणि त्यामुळे आज आमी एक व्यवस्थीत ताजो ढाचो संबंद गोंयच्या लोकां पर्यंत पावचो त्या दृश्टिकोनांतल्यान फुडली जी स्टेप्स आसा आमी घेवपाक सोदतात. तातूंत सगळ्यांत म्हणजे ह्या योजनेक कोण इलिजिबल आसा जाल्यार सगळ्यांत पयलीं म्हणटा तो मूळ गोंयकार. दुसरो मनीस म्हणटालो तो एखादो डिजेबल आसा फॅमिली, म्हणजे ज्या घरांत कोमोकूय कोण ना किंवा खंयच्याच प्रकारचा आधार ना, अशा तरेच्या फॅमिलीक आमी घर बांदपाचो प्रयत्न आमी करता. तिसरो म्हणटा तो विडोज, म्हणजे एखादी महिला जर म्हणजे 2 किंवा 3 भुरगीं आसत जर जायत, ल्हान भुरग्यांक तांणी सांबाळप आनी ती आणि फुडें वचप अशें शक्य जायना. त्यामुळे तिका आदार दिवप. चवथी क्रायटेरिया जी आसा, आमी एखादी अशी गरीब फॅमिली आसा खंयच्याच प्रकारच्या उत्पन्नाचें साधन त्या मनशा कडेन ना आणि फुडलीं 10 वर्सां तो मनीस घर बांदपाची कल्पनाच करूंक शकना, अशा मनशाक आदार दिवप. 5वी कॅटेगरी जी आसा एखादें डिजास्टर जालें आसत जर जायत, एखादा आखंत आयलो आणि त्या आखंतांतल्यान तें घर पडलें किंवा व्हांवन गेलें आसत जर जायत जाल्यार ताजें घर बांदपाचें आसता तें आमी प्रयत्न करता. आणि त्यामुळे ह्यो क्रायटेरियाच्या माध्यमांतल्यान आमी हळूहळू फुडें वतात आणि अशाच तरेच्या लोकांक आधार दिवपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान जो आमचो प्रयत्न आसा. आणि बऱ्याच वेळाचेर जमनीचे विशय आसतले, बऱ्याच वेळाचेर एखादो डॉक्युमेंट तांकां सबमीट करणें शक्य नासतलें, त्यामुळे एखादी सरकारी योजना आसून सुद्दां तांकां मेळूंक शकना. आणि त्यामुळेच आमी अशा तरेचो निर्णय घेवन आज काणकोण म्हालांतल्यान आमी जवळ जवळ 1000 व्हॉलंटियर्स आनी आमी सगळें हें काम करतात. आणि त्याच बरोबर आज हळूहळू म्हणटा पेडणे पासून काणकोण पर्यंत आसा हळूहळू अनेक कार्यकर्ते अनेक व्हॉलंटियर्स आसात जोडपाक लागले आसात. आणि हे व्हॉलंटियर्स स्वता काम करपाक तयार आसात आणि त्या म्हालांक म्हणजे पेडणे पासून काणकोण पर्यंत काम करपाची इच्छा व्यक्त केली आसा. आणि त्यामुळे आत्ता जी फुडली स्टेप्स घेत आसतना आमी सादारणशी आमी 50 घरां आयडेंटिफाय केली आसा. ताची सुरवात जाल्ली आसा. फुडल्या 15 दिसांनी ताका पूर्ण गती येतली. प्रयत्न आसा जून पर्यंत आसा आनी आमी खंयच्या परिस्थितीन आमी 50 घरां कंप्लीट करप अशा तरेचो टार्गेट घेवन आमी वचत आसा. आणि हें सगळें करता आसतनाच की फुडली आमी जी प्रक्रिया करता आसतनाच हाका म्हणलें आसा हो विशय ही श्रमधाम ही कल्पना जी आसा ही जुनी आमची कल्पना आसा. जुनी आमचो संस्कार आमचे कल्चर म्हणल्यार हरकत ना की गांवपण गांवाचें मनीसपण आनी गांवांतल्या प्रत्येक मनशाक जगोवप जें आसा हें गांवचे लोकूच करताले. आनी त्यामुळे त्या विशया खातीर आमी चड भर दिल्लो आसा. आनी त्यामुळे आमी
म्हणटा आसतना म्हणलेलें आसा की ह्या विशयांतल्यान की गांवांतल्या लोकांक जर गांवांतल्याच मनशाक जर जगयतले, गांवांच्या मनशाक आदार दितले आसत जायत दर एक मनशान ताका कंट्रिब्यूट करपाक जाय. म्हणून आमी म्हणलेलें आसा दर एक मनशान कंपल्सरी आमकां ₹1 दिवपाकूच जाय आनी त्याच बरोबर एक दीस श्रम करपाक येवपाक जाय असो प्रकारचो आमी लोकांक आव्हान केल्लें आसा आनी त्या आव्हानाक आमकां आज लोक जवाब केले आसा. आनी म्हणून आमी ताका एक आतां फुडें वता आसतना एक योग्य प्रकारचें स्ट्रक्चर आमी डेवलप करपाक जाय. स्ट्रक्चर डेवलप करता आसतना एखादें घर आसत जाय म्हणजे फाटले आमी घर बांदता आसतना जे बरे वायट अनुभव घेतले त्या अनुभवांतल्यान आमकां पूर्णपणे स्ट्रक्चर आमी तयार केल्लो आसा आनी तो तयार करता आसतना म्हणलें आसा त्या एखादें घर जर आमी घेता आसत जर जायत जाल्यार त्या फॅमिली संदर्भांतले एक 4-5 लोक आमकां थंय उबे रावणारे लोक जाय आनी त्या गांवांतले जशे गांवांतले एक 10-15 लोक आनी त्या बरोबर आमचे त्या आजूबाजूच्या परिसरांतले आनी एक 15 लोक म्हणजे 30 लोकांची टीम एक घर बांदपा खातीर आमी उबी करतात आनी ती टीम आमची उबी आसत जर जायत जाल्यार काम इल्लें सोंपें जाता. आनी ताच्याच बरोबर आमी वता आसतना कांय वेळ अशेंय येता की ती उबी रावपीच मनीस नासता पण तें घर घेणें आवश्यक आसा जाल्यार आमी काणकोण म्हालांतले की दुसऱ्या पंचायतीतले कार्यकर्ते उरले आसतना आमचे स्वयंसेवक उरले आसतना ते घर आमी कंप्लीट करता. पूण शक्यतो प्रयत्न आसा गांवांतले गांवपण मनीसपणांनी आनी प्रत्येक मनशा जगोवपाची ताकद आपले हो विशय आसा त्या विशयांतल्यान गांवच्या लोकांक आमी आव्हान करतात सगळ्या लोकांक आव्हान करता हे जे जुने पद्दतीचे आमचे संस्कार परंपरा आशिल्ले गांवपणाचे मनीसपणाचे आनी प्रत्येक मनशाक जगोवपाचो जी आमची परंपरा आशिल्ली ती पुनर्स्थापीत करप अशा तरेचो प्रयत्न आसा. त्यामुळेच आमी जी मोठ्या प्रमाणात जे आसा ती सगळ्या लोकांक आव्हान करता जे सदन लोक आसात आर्थीक जे सदन लोक आसात की आमकां तांकांय आव्हान करता. आज म्हाका खूब सांगपाक मान जाता खूब मोठ्या प्रमाणात जे लोक आसा न्ही ह्या योजनेक सहकार्य करपा खातीर जे आसा ते फुडें येवपाक लागले आसा. त्यामुळे आमचोय एक प्रकारचो कॉन्फिडन्स वाडलेलो आसा की आमी सुरवातेक आमी एक घर घेतलें मागीर 12 घर घेतलीं 20 घर घेतलीं आनी करता करता आमी 40 घर कंप्लीट केले आनी आतां तर आमी 50 घरां आयडेंटिफाय करून काम सुरवात केल्लें आसा. जून पर्यंत दिसांनी आमकां हें काम पुराय करपाक जाय आनी तशेंच आमकां जर पेडण्या पासून काणकोण पर्यंत अशा प्रकारचे कार्यकर्ते जर आमकां मेळ्ळे आसत जाल्यार जाल्यार आमकां हे सगळें आमकां काम वेवस्थीत व्हरपाक शकता. आनी ताज्या पेक्षा तुमकां एक सांगपाक आमी फाटल्या जुलयाच्या असेंब्लीक आसा न्ही आमी वायनाड वचपाचें संदर्भांतलें आव्हान आमी केल्लें. मध्यंतरी हांव त्या वेळाचेर पळोवन आयलो त्या वेळाचेर खूब परिस्थिती बिकट आशिल्ली आनी पयर आमी घर बांदपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान रितसर हांव आनी आमचे केरळाचे गव्हर्नर राजेंद्र भाई आर्लेकर हे दोगी जाण आमी थंय गेले आनी पूर्ण थंयच्या परिसराची पाहणी केली आमी सगळे आनी पाहणी करता आसतना आमकां त्या जे दुख्खद पिडीत ज्यो फॅमिली आसा तांकां आमी मेळ्ळे आनी निर्णय घेतलो की आमी 3 घरांतली आमी बांदपाची स्टार्ट करपाक. त्यामुळे आत्तां 1-2 तारखेर आमची टीम वता आनी प्रत्यक्ष 15-16च्या दरम्यान जे आसा न्ही आमी आमची फूल फ्लॅज टीम जी आसा न्ही एक 50 कार्यकर्त्याची टीम उरली आसा ती घरां बांदपाचें काम सुरवात करतले आनी 2 फेजींनी म्हणजे 2 फेजीन एक 8 दिसांचे आमी गॅप घेवन जे आसा न्ही परत अशे म्हयने भितर जे आसा न्ही आमी घरां कंप्लीट करतले आनी तर आमकां फुडें जर अशी जर स्ट्रेंथ आनी ताकद मेळ्ळी आसत जाल्यार ती अदीक घरां बांदपाचें प्रयत्न करतली. अशा तरेचे आनी कार्यकर्त्याचो उत्साह जो आमी हांवें उलयल्या तसोच प्रकारचो उत्साह आसा. त्यामुळे हांव सगळ्या प्रेस कॉन्फरन्साच्या माध्यमांतल्यान सगळ्या गोंयकारांक आनी आमचे वेलविशर आसा तांकां अपील करता ह्या योजनेशी जोडुया आनी गोंयांतलो असो निराश हताश आशिल्लो जो आमचो भाव आसा गोंयकार आसा ताका हात दिवपा खातीर ताज्या तकलेचेर छप्पर दिवपा खातीर तुमी फुडें येवचें अशें तुमकां सगळ्यांक आव्हान करता. टोटल कितली घरां वायनाड आमी 3 घेता सध्या 3 आत्तां केल्या नंतर इमिडिएट आमी स्टार्ट करता. तुम्ही टीम केन्ना येतले म्हटले कितले डोनेशन डोनेशनाचो विशय ना प्रत्येक मनीस जो आसा तो श्रम करता एखाद्या वेळाचेर ती म्हणजे एखाद्या वस्तूच्या स्वरुपान दान करता म्हणजे ताका
डोनेशनापेक्षा जे आसा न्ही प्रत्यक्ष फिल्डाचेर जे काम करता आसा न्ही तो मनीस कंट्रिब्यूट करता आसा तो महत्वाचो. केन्ना म्हटल्यार टीम वयतली तुमचे म्हटल्यार? आमची टीम जी आसा न्ही ती फाल्यां एक दोन तारखेक आमचे तेंचे मटेरियल आनी बाकी सगळे एकठांय करपा खातीर ती टीम वतली आनी थंयचे जातकीर सदांची फूल फ्लॅट टीम आसा न्ही सदांचे 15 पर्यंतचे वतले. थँक्यू. थँक्यू. सर आनी एक विषय आता म्हणजे काल दामू नायकान म्हटलें की तुम्ही जो स्टेटमेंट केला पळय तो पयलींचो स्टेटमेंट म्हणून आता तशें पक्षान काय ना. विषय एक लक्षात घ्या. सगळ्याच विषय असे उखडून हाजे म्हज्या पेक्षा आसा तुमचो प्रेस आनी तर तुमी चड आज गोंयची स्थिती आसा न्ही तुमकां सगळ्यांक चड म्हज्या पेक्षा कारण तुमी एज ए प्रेस येना तेन्ना आसा न्ही तुमी सगळे कडेन पळयतात लक्षांत घ्या. कांय गजाली इंटरनल आसता म्हणजे प्रत्येक फॅमिली आसा न्ही मनीस म्हणलो की एखादी संघटना म्हणली की ताज्यो वेगळ्या प्रकारच्यो फिलिंग संवेदना ह्यो सगळ्यो आसता आनी आज आसा तशें आसता अशें ना. त्यामुळे सगळ्योच गजाली चबाट्यार घालून जे आसा न्ही ताची चर्चा करपाची गरज नसता. सर काल एक तुमचे ते एक प्रोटेस्ट जालो न्हू स्टेक होल्डर आनी ना स्टेक होल्डराचो प्रोटेस्ट जालो पळय काणकोण आसा ताज्या 2-3 दिसां पयलीं आमी म्हणजे त्या संपूर्ण घटने संदर्भांतलो एक आमी जे कितें मुख्यमंत्र्याक सांगपा जाय तेंय सांगलें आसा. मुख्यमंत्र्यान त्या संदर्भांतले एक्शन घेवपा संदर्भांतले ताणें भुमिका आपली स्पश्ट त्या डेलिगेशना समोर केली आनी एक थंयच्या लोकांची संवेदना म्हणजे कितें आसा ती सगळ्यांक कळची म्हणून त्या सगळ्या म्हणजे आमचेच ते वेळ ताणें अशें मुख्य मोर्चा काडून जे आसा की आपले जी तेंची एकंदर म्हणजे जे आगोंद परिसरांतले किंवा वाठारांत जे आसा जे प्रत्येक प्लेस डिपेंडंट आसा तो जर अशा प्रकारचे रोजगार बंद जालो आसत जाल्यार कितें परिस्थिती जावपाक शकता एक ताणें आपल्या ह्या मोर्चाच्या माध्यमांतल्यान आपली भावना व्यक्त केली.